आज आमच्या शांतादुर्गेक आमी नमन करून आज हांगासर जे पळय प्रोटेस्टा खातीर बसलेले आमचे गोंयचे सगळे आमचे बायलां म्हूण दादले म्हूण आमचे गोंयचे गांवभाव तांकां सगळ्यांक हांव वंदन करून आज एक तुमच्या मुखार एक दोन शब्द उलयतां. कित्या खातीर आज गांवच्या प्रत्येक मनशान प्रोटेस्ट करपाक उठपाची गरज येयल्ली आसा. कित्याक तर आज आमच्या ह्या गांवांत आज तुम्ही हांगासर प्रोटेस्ट करता, हेच्या पयलीं आमच्या गांवांनी अशेंच प्रोटेस्ट करून आमी काही गोष्टी खातीर काही प्रोजेक्ट ते पयस केल्ले आसा. तेन्ना तुमचे आज हांगासर म्हाका दिसता 70 दीस जाल्ले आसा प्रोटेस्ट करून. पूण ही तुमचेर वेळ कित्या खातीर येयली तर आमी सरकाराक वारंवार आमी काही गोष्टी कळोवन दिता, पूण ही सरकार आमच्यो गोष्टी काही मानून घेयनात. कित्याक घेयनात तर सरकाराक आमच्या सारक्या लोकांचे पडलेले ना. खुद्द गोंयकार आसा पळय, गोंयकाराचे पडलेले ना. आमी प्रत्येक गोष्टी खातीर आमी गोंयकार भाव फुडें सरूया म्हणटा, फुडें सरोन आमी आमच्या गांवा खातीर कितें करूया म्हणटा. पूण आयज आमच्या गोंयकाराचे सरकाराक पडलेले ना. कित्याक आमच्या गोंयकाराक डिवायड करपाचे सरकारान ठरयल्ले आसा. आनी डिवायड करून करून आयज अशी परिस्थिती आमचेर येयल्ली आसा की आमची फुडली पिळगी आसा ती आमच्या पिळगेक आमकां गोंयकार म्हणून सुद्दां सोदपाक वयचें पडटलें. कित्याक तर आयज कितलेशेच जे जाग्याचेर जे प्रोटेस्ट जाले त्या जाग्याचेर आमकां गोंयकाराक फुडें सरून काही गोष्टी सरकाराक नमत्यो घेवच्यो पडल्यो. पूण आयज तुमच्या सारकिल्ल्याचेर आयज अजून मेरेन सरकार निर्णय दिना. ही नामुष्कीची गजाल घडलेली आसा. कित्याक आयज हांगासर जाणटी बायलां बसतात, तेंचे भुरगे बसतात, तेंचे नातू बसतात, तेंचे घोव बसतात, भाव बसतात, अशे पद्दतीन आनी कितलेशे प्रोटेस्ट करपा खातीर हांगासर एक्टिविस्ट सुद्दां येवन गेले. पूण ही सरकार ह्या गोष्टीक आयज भायल्या लोकांक प्रोत्साहन दिता. आयज हांगासर लोधा सारखे जे पळय एक मोठो राक्षसी सारको राक्षस ज्या पद्दतीन जसो पयलीं लोकांचेर अत्याचार करतालो अशा पद्दतींतलो एक प्रोजेक्ट येता. आनी हांगासरली गांवची म्हाका दिसता सर्वसाधारण लोकसंख्या सर्वसाधारण म्हाका दिसता एक 10 ते 15 हजार आसतली. पूण लोधा सारख्या जो पळय जर तर हांगासर प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार सर्वसाधारण म्हाका दिसता 20,000 पेक्षा मायज लोक जातले. आनी हांगासरले लोक काही गोष्टी करपाक कमी पडटले. हांगासरल्या लोकांक वालोर उरचना. कित्या खातीर उरचना? आमचो गांव म्हणून जे पळय सांबाळपी आसा ते गांव तेंच्या ताब्यांत वयतलो. तेन्ना आयज हांगासरल्या लोकांनी जो प्रोटेस्ट केला तो खऱ्या म्हाज्या मतान सारको योग्य असो आसा. आनी हे लोकांक आमचो सदांच पाठिंबो आसतलो. तेणी उलो मारलो जाल्यार आमी तांच्या बरोबर रावतले. कित्याक आमचे गांव भाव आमकां वाचलेले जाय. आमकां भायल्या लोकांनी हांगासर येवन हांगासर तेंचो हांगासर गांव तयार केल्लो नाका. कित्याक आयज आमचो गोंय म्हणटा पळय न्ही हे दिल्लीकार लोकांचे जातले, हरियाणा लोकांचे जातले. पूण आमी गोंयकार म्हणून हांगासर आमच्या लोकांचें नामोनिशाण उरचें ना. तेन्ना हांगासरल्या प्रत्येक मनशान आपूण गोंयकाराचें रक्त आसा जाल्यार ते गोंयकारान आपूण आपल्या गांवा खातीर, आपल्या देशा खातीर, आपल्या राज्या खातीर कितें तरी बरें करतलो आनी आमचें गोंय सांबाळून दवरतलो अशें हांव तुमच्या सगळ्या लोकां कडेन मागतां. आनी 4 शब्द मागीर सोंपयतां. देव बरें.